The Mandram Congress Committee has submitted a memorandum to police demanding action against numberless and reckless vehicles. They also raised concern over possible thefts during monsoon and call for preventive measures. आणि याची मशिनरी आमचे ते बायकांच्या हे सध्या कितें आसा ते सगळे कॅमेरा चालू हे आता अशें ना जाल्यार पण हे मातशें अशें चड जाल्यार स्पिडीन आसता ह्यो मातशें ह्यो जो बाउन्सराचे पळय आसा हे मातशें कंट्रोलान आसता हे मातशें हे आतां 2 इन्सिडंट जाले तो एक आमचो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा कित्याक ही केस गांवांत कितें आनी हितून मागीर बाउन्सर द्वारा कितें हितून म्हाका फुडें खूब हितून फुडें तुमकां करपा आसा कित्याक पयशे आमचे हांगानूच न्ही तेजे कशें सगळें शांततेन सगळें चलतालें आतां 1-2-3 इन्सिडंट हे आतां पयले हांगाचे आनी पूण हे बरोबर दिसना आमी एक्शन आयज जायते विशय आमी ह्या कडेन डिस्कस केले त्यातलो एक आसा जे कितें बाउन्सर ह्यो जो प्रकार हालींच्या हालीं हे चालू आसा ह्यो प्रकार फाटीं जुन्या सोड्याचेर जाला तेच्या उपरांत मदल्या माजर हालीं जाला ह्यो प्रकार बंद जावचो ह्यो प्रकार हांगा जावचो न्हू ह्यो एक विशय आसलो तेच्या नंतर आमचो सेकेंड विशय आसलो की जे कितें सद्या पावसाच्या दृश्टिकोनान पावस सुरू जाला आनी चोरये वाडपाची शक्यता क्रायम वाडपाची शक्यता आसा तेका लागून थंय मातशी पेट्रोलिंग तेंची आसची ह्या विशयार आमकां PN एश्युरन्स दिला की जे कितें आसा ते पेट्रोलिंग वाडयल्ली आसा आनीकय कितें आसा ते आमी वाडयतले आनी तुमचें कितें म्हणणें आसा ते विचारान घेवन आमी तेचेर फुडले स्टेप आमी पावलां घेतले आमकां तेणी बरें आमकां पॉजिटीव सगळें आन्सर दिल्लें आसा तर तेचे उपरांत आयज काही गाडये फिरतात तेका नंबर प्लेट नासता आनी ते स्पिडीन गाडये ओडटात आनी धरतलो म्हणजे खंय धरतलो आनी कोणाक धरतलो अशी परिस्थिती आसा पण हेचेर खंय तरी आमकां ह्यो एक आमचो ह्यो विशय जो आसा हें एक निदर्शनाक आमी हाडून दिल्लें आसा PIच्या तर आतां सांगचें म्हटल्यार पयल्या सुवातेर बाउन्सराचो जो प्रकार आसा ह्यो प्रकार जावन आसा फाटीं जो जुनो सोडा असोच एक प्रकार जालो जे टेनंट आनी मुणकार जे आसले आनी थिंगासर जे त्या घरा भोंवती तेंच्या टेनंटाच्या आनी मुणकाराच्या एक सभोवताली जो पत्र्याचें काम कंपाउंड घालपाचें काम जे थंयसर जालां आनी ते बाउन्सर घेवन फोर्सान तें काम जातालें त्या टायमाचेर आमी खंय तरी ह्या माध्यमांतसून एक मागता की तांकां संरक्षण दिवचें अशें मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वतीन आमी मागता तें प्रकरण न्यायप्रविश्ट आसल्या कारणान तेंचो जो कोर्टाचो निवाडो आसा ह्यो निवाडो जावपाक जायो जो मेरेन तो निवाडो जायना तो मेरेन थंय कांयच करूंक दिवपाचें ना तेका जे कोणी काम करपाक सोदता तेका कांयच करूंक दिवचें न्हू तो निवाडो जावनी तेंचे कितें अधिकार आसात ते तांकां प्राप्त जावनी तांकां मेळोनी आनी तेच्या उपरांत कितें आहा तो निर्णय तो मेरेन थंयसर पंचायत आसूं किंवा सरकार हेंच्यांनी तांकां आयज सुरक्षा दिवपाची गरज आसा त्या लोकांक अशें हांव मागतां त्याच भशेन आमच्या PI कडेन मागता हांव की तेंच्यांनी जे कार्य तत्परता आपली दाखोवन आपले जे कितें आयज हे जे एरिया जी आसा आयज मांद्रे पुलीस स्टेशनाक जी एरिया येता हे सगळ्या एरियेन आयज ह्यो जो प्रकार आसा जो जुनो सोडा जावं मांद्रे मदला माजार जो प्रकार जाला ह्यो बाउन्सराचो ह्यो प्रकार आनी इतर गांवांत खंयच जावंक दिवचो न्हू आनी अशा परिस्थितीत शांतता हयसर प्रस्थापीत करची इतलें हांवें मागलां त्याच भशेन जो प्रकार आतां पावस आतां सुरू जाला आनी हेतून आतां क्रायम वाडटले आनी ह्यो क्रायम वाडचो न्हू हेचेर खंय तरी पेट्रोलिंग करपाची सामकी गरज आसा अशें आमी PI कडेन आतां उलयल्यात PIन सांगलें कांयच भिवपाची गरज ना ज्या पद्दतीन पेट्रोलिंग कशें वाडयलां कितें केलां तें सविस्तर आमकां आयज म्हायती दिल्ली आसा आनी कितें गरज पडटा जाल्यार अवश्य आमी करया